Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. आज लहानशा कौतुक सोहळ्याक आम्ही आज हांगसर जमिल्ले आसात. घरगुती कार्यक्रम जावन आसात. सिंगापूर इंटरनॅशनल मास्टर्स एथलीट चॅम्पियनशीप 2022 आमचे गोयचे वतीन म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 50 प्लस एथलीट्स प्लेयर्स पार्टिसिपेट जाल्ले आसले आणि तांकां ऑल द बेस्ट म्हणपा खातीर म्हणजे बांबोलीच्या एथलीट स्टेडियमाचेर हांवें तांकां बेस्ट विशीसूय दिल्ले आशिल्ले आणि तातूंत भितर एज अ खेळ मंत्री म्हणून हांव थंय गेल्लो आशिल्लो. आज एक कला आणि संस्कृतीक मंत्री म्हणजे एका खात्यांतले एक कर्मचारी एका खेळा मळाचेर जेन्ना नामना मेळयता तो आमच्या डिपार्टमेंटा खातीर एक गौरवास्पद गोष्ट आसा. त्या बद्दल शांतीबाई मांजरेकर जे ज्युनियर कल्चरल असिस्टंट जावन आसा तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन म्हज्या सरकाराच्या वतीन ताचे हांव मनापासून शांतीबाई तुझे हांव आभार व्यक्त करता आनी तुमचे अभिनंदन. म्हाका दिसता ज्या वेळाचेर हांव प्रत्येक फाटल्या 5 वर्सां मंत्री म्हणून जालो त्या वेळाचेर हांव सातत्यान 2 गोष्टी उलयतालो. एक म्हणल्यार मनशाची वळख. जर खंयचे फिल्डान चड मेळोवपाक शकता जाल्यार एक म्हणल्यार कला आणि संस्कृती आणि दुसरे म्हणल्यारूच खेळ. आणि तंतोतंत आज ते शांतीबाईन ताजे आज ते जे हांवें जे कितें उच्चार जे काडिल्ले आशिल्ले ते आज म्हाका शांतीबाईच्या रुपान ते पूर्ण जातात आणि खरोखरूच ताका एक मोख आसा. हांव सातत्यान म्हणटा की कल्चरल फिल्डान आणि खेळा मळाचेर जो मनीस काम करता ताका भरपूर वेळ तो घालता आणि ज्या वेळाचेर जेन्ना नामना मेळटा ज्या वेळाचेर बक्षिस मेळटा ज्या वेळाचेर आमी भारताचें नांव किंवा आमचे गोंयचें नांव जेन्ना मुखार हाडटा तेन्ना आमची छाती बीत बरो फुलोवन येता. पण तेजे खातीर प्रॅक्टीस इज खूब इम्पॉर्टंट आसता. मनीस जैतिवंत जर जातलो जाल्यार हार्डवर्क हे करचेच पडटलें आणि त्या हार्डवर्का भितर सेल्फ बिलीफ इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि ज्या वेळाचेर प्रयत्न जो मनीस करता ताका आज ना फाल्यां फळ हे मेळटाच मेळटा. पण प्रामाणीक प्रयत्न करपाक जाय. प्रामाणीकपणांतल्यान जर काम जर केलें ते प्रॅक्टीस जर केली जाल्यार म्हाका दिसता देव सुद्दां तेजी ते पळयता. आणि म्हाका दिसता आज शांतीबाईन प्रामाणीकपणान काम केल्लें म्हणून ताका आज तो मान फावो जाल्लो आसा. ताज्या हार्ड एफर्ट्सांतल्यान आज ताणें ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी मेळयलेल्यो आसात. खेळ विविध उदाहरणां आसतात. एक स्विमिंगाक म्हाका दिसता तेन्ना कारण कित्याक खंय तरी सगळे वॉकिंग जॅवलिन थ्रो डिस्कस थ्रो एथलीट्स ह्या सगळे भितर आसात. बरेचशे अशे स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी जे आसात ज्यांची प्रेरणा घेवन आज आमी मुखार वचपाक जाय. एखादे वेळ अमेरिकेचो मायकल वेल्प्स ह्या मनशाचें नांव तुमी एखादे स्पोर्ट्स पर्सनॅलिटी भितर जे मनीस जे आसात तांचे एखादे आयकलां आसतलें. वयाच्या 7 वर्सांचेर ह्या मनशाक पेंवपाची प्रचंड ताची एक इच्छा हॉबी आशिल्ली आणि वयाच्या 7 वर्सांचेर तो स्विमींग पूलान ताणी उडी मारली आणि मुखार वता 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 स्कुलाच्या लेवलाचेर सुद्दां जेन्ना तो 9 वर्सांचो जालो जेन्ना तो 15 वर्सांचो जालो तांणी आख्खे ऑलिंपिक रेकॉर्ड्स त्या स्विमिंगान भितर मोडिल्ले आसात. हांव सदांच म्हणटा ह्या मायकल वेल्प्साक म्हणटा ही इज द ओनली डेकोरेटेड ऑलिंपियन इन द प्लॅनेट अर्थ. म्हणल्यार आज ताज्या पदरान एकमेव जगान मनीस आसा की 4 ऑलिंपिक तो खेळिल्लो आसात. एखाद वेळ आमच्या भारताच्या दृष्टिकोनांतल्यान जर आमी जर त्या वेळाचो विचार जर केल्लो आशिल्लो जाल्यार आमी जवळ जवळ 57 ऑलिंपिक्स केल्ले आसात. जवळ जवळ 57 गेम्स आणि 100 वर्ष जाली आमचे भारत देश खेळटा. पण तो मायकल वेल्प्स जो आसा ताणीन
28 गोल्ड मिळलेले असतात इन फक्त एका स्पोर्ट्सान स्विमिंगाच्या वेगळ्या वेगळ्या स्टायलीन वेगळ्या वेगळ्या फॉर्मेटान. ह्या भुरग्याचेर परिस्थिती भरपूर आयली. एकुलतो एक आवय बापाचो भुरगो आशिल्लो. मध्यंतरी 9 वर्सांचेर ह्या दोगांचो डायव्हर्स जालो आणि तो ताका खूब खंत आशिल्ली, शैल्य आशिल्ले मनान. आणि त्या शैल्याच्या माध्यमांतल्यान आवय ताका टोटल इन्स्पिरेशन दिताली. ताका बरो तरेचो कोच मेळ्ळो. पूण ह्या भुरग्यान न थकता न थांबता भरपूर प्रॅक्टिस केली. एकमेव ध्येय आशिल्लें दोळे मुखार की म्हाका ह्या जगातलो सर्वोत्कृष्ट स्विमर जावपाक जाय. आणि म्हणूनच ज्या वेळाचेर हे त्यांना ठरयलें 1972 सारकेल्यांक मार्स स्पिट्स म्हण नांवाचो ह्या मनशाचेर 7 गोल्डांचो एक रिकॉर्ड आशिल्लो आणि ताजे फाटल्यान कोणूच जावं नाशिल्लो. पण ह्या मायकल वेल्प्सान 2008 सगळ्या मुखार एक पब्लिक स्टेटमेंट केलो की मार्क स्पिट्साचो जो रिकॉर्ड जो आसा तो रिकॉर्ड हांव मोडटलो. ताजो जो कॉम्पिटिटर जो आसा पच्च्यो मारपाक सुरू केले. कारण आमच्या भारतीय लोकांक ते चड खबर. कोण जर मुखार जर वता जाल्यार ताजे पांय ओडपाची संवय. आणि अशे तरेचे तेजे अमेरिकन जे लोक जे आसात ते ताजे प्रतिस्पर्धी जे आशिल्ले, नॉट अमेरिकन पण डिफरंट देशाचे कंट्रीचे लोक जे आशिल्ले ताजे फकाणे ओडपाक लागले. ज्या वेळाचेर ताणें जो ऐलान केल्लें आशिल्लें त्या वेळाचेर ताका एक्सिडंट जालो. ताणें म्हणलें आणि हाताची जी नाडी जी आसा ते हाड जे आसा ते ब्रेक जालें. तो दोतोरा कडेन गेलो आणि फिजिओथेरपिस्टा कडेन गेलो आणि दोतोरान ताका एडवायस केलो की तुका ह्या ऑलिंपिक्साक भाग घेवपाक मेळपा. आनी ऑलिंपिक्साक भाग घेवपाक 1 वर्स आशिल्लें. ताणीन हात नाशिल्ले मनशान ना म्हणपाक लागलो म्हाका ऑलिंपिकांत भाग घेवपाकूच जाय. म्हाका ह्या ऑलिंपिकांत भाग घेवपा खातीर कोणूच आडोवपाक शकना. आणि ताणीन देवाचे आभार मानले आणि दोतोराचे आभार मानले. आणि तो 1 वर्स हातांच्या जाग्याचेर पायांनी पेंवपाक लागलो. ओन्ली ही वॉज युजिंग द लेग्स टू स्विम. ताणें इतले आपले शरीर जे आसा ते परिपक्व केले. मना भितर जो ध्येय जो आसा तो तेणी फोकसली ताजेर काम केलें. आणि ज्या वेळाचेर ऑलिंपिक जालें त्या वेळाचेर लास्ट राउंड जो बटरफ्लायचो जो लास्ट राउंड जो आशिल्लो तो लास्ट राउंड आयलो. आणि लास्ट राउंडा भितर मध्यंतरी हो लास्ट राउंड करता आसतना आमकां स्विमिंगाक गॉगल घालचे पडटा. त्या गॉगला भितर एक क्रॅक आयलो, क्रॅक. आणि दोळ्यान उदक वचपाक लागलें. ताचो एकमेव ताणी ध्येय धरलें की दोनी सायडीच्यान तो रेशो दोरी जी आसात जे आमी स्विमिंग पुला खातीर वापरतात ते अडीकडेन न पळयता फक्त एक ध्येय, एक गोल की म्हाका जगातलो रिकॉर्ड म्हाका मोडपाक जाय. आणि हो जेन्ना ताणेन उडी मारली हे सगळें ताणी न्हयकारून जेन्ना वेळाचेर पावलो त्या वेळाचेर ताची पयली नजर जी आसा ती स्क्रिनाचेर आयली. आणि त्या स्क्रिनाचेर WR म्हणून आशिल्लें. वॉट इज दॅट WR? WR इज अ वर्ल्ड रिकॉर्ड. मनशान जर मनान जर हाडलें जाल्यार सगळे काही गोष्टी जावपाक शकता. आणि म्हणूनच त्या मनशान आपल्याक अपघात जावन सुद्धा त्या मनशान ते यश संपादन केलें. एका सेल्फ बिलीव म्हणटात. आणि ताणें जो गोल जो दवरलेलो आसा तो ताणें साध्य केलो. अशेच तरेचे विचार आज आमच्या भुरग्यां भितर आमी रुजोवपाची गरज आसा. एवरीथिंग इज पॉसिबल. देर इज नथिंग इज इम्पॉसिबल. ह्या संवसारान फक्त जाय हार्ड वर्क करपाचे, डेडिकेशन, डिटर्मिनेशन आणि ते तुमचे कडेन पॅशन आसचें पडटा. आणि म्हाका दिसता आमचे शांतीबाईक ह्या स्पोर्ट्स मळाचेर काम करपा खातीर ताणें तें पॅशन आनी पॉझिटिव्ह एनर्जी ताजे भितर आशिल्ली. म्हणून आज हो दीस ह्याच कला आनी संस्कृतीक संचालनालयाच्या भितर एक खेळा मळाचेर आमचे एका कर्मचाऱ्याक आमकां गौरव करपा खातीर दीस आणि वेळ तुवें हाडले बद्दल हांवूय तुजे आभार व्यक्त करता आणि तुका ऑल द बेस्ट म्हणटा. आणि तुम्ही सगळे मुजरत हांगा उपस्थित रावले. 2 शब्द आयकले बद्दल तुमचे सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. हांव शांती मांजरेकर. हांव आर्ट एंड कल्चरान काम करता.
एज अ ज्युनियर कल्चरल असिस्टंट म्हणून. आनी सांगपाक म्हटल्यार हांवें हाच्या पयलीं खूब हातून पार्टिसिपंट जाला नॅशनल इव्हेंट आनी कितें, पण ह्या फावटी आमी इंटरनॅशनल वचून आमकां इंटरनॅशनल इव्हेंटान ते हें इन्विटेशन आशिल्लें. बट म्हाका एज अ फर्स्ट जेन्ना स्टार्ट जालें कट करता मागीर हांव सांगता. ओके. सो म्हाका फर्स्ट इव्हेंट आशिल्लो म्हाजो जॅवलिन थ्रो, तातूंत म्हाका सिल्वर मॅडल मेळ्ळें एज अ इंडिया. आनी सेकेंड आशिल्लो 100 मिटर रनींग, तातूंत म्हाका सेकेंड प्लेस मेळ्ळा. सॉरी, म्हाका थर्ड प्लेस मेळ्ळा. मागीर शॉर्ट पूट आशिल्लो, तातूंत म्हाका थर्ड प्लेस मेळ्ळा. मागीर डिस्कस थ्रो, तातूंतय म्हाका थर्ड प्लेस मेळ्ळा. मागीर रिले आशिल्ली, तातूंत 4x4, तातूंत इंडिया टीमी सेकेंड प्लेस मेळ्ळा. देन 100x100 रिले आशिल्ली, तातूंत सेकेंड प्लेस मेळ्ळा एज अ इंडियन टीम. सो टोटल ओवरऑल कितले मेडल्स मेळ्ळा तुमकां? टोटल ओवरऑल म्हाका 6 मेडल मेळ्ळा. 6 मेडल. कितले पार्टिसिपंट आसले म्हणजे गोवासून तुमच्या वांगडा आनी कोण? गोवासून आमी 19 लोक गेल्ले, जेंट्स आनी लेडीज सगळे मेळून 19 आशिल्ले. पण तुमी रिप्रेझेंट करतना इंडिया म्हणून रिप्रेझेंट थंय सिंगापूर? हय, इंडियन म्हणून आणि कितले पूण ते कंट्रीज बीन आशिल्ले? इन्विटेशन मेळट आशिल्ले. कितले इन्विटेशन सिंगापूर कंट्रीज आसले भितर टोटल पार्टिसिपंट? ना तशी आयडिया म्हणजे डिफरंट इव्हेंटान डिफरंट पार्टिसिपंट आशिल्ले अशें. ओके.